स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान भायल्या स्टेटींतल्यान नाल्ल हाडलेले चवथीक लागून तांकां तो रिस्पॉन्स बरो गावलो. हे तेंच्यांनी जे नाल्ल आहा ते सबसिडायज रेटीन गोंयकारांक विकलेले. आतां तेंच्यांनी अशें डिसायड केला की हे जे नाल्ल आहा ते फुडें कंटिन्यू करतले म्हणून. आयज तेंची जे सुपरवायझर्स आहा तेंच्यांनी मिटींग आपयला आनी जे वेंडर्स आहा तेंचे कडेन ते उलयतले. इफ वेंडर्स समज ते नाल्ल दवरूंक सोदना जाल्यार इवन तेंचे जे आउटलेट आहा जे हॉर्टिकल्चर आउटलेट आहा तेंचेर जे नाल्ल आहा ते कंटिन्यू करतले अशें आमकां मॅनेजिंग डायरेक्टर जो चंद्रहास देसाय आहा तेंच्यांनी सांगला. रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो. कितें जालें की गोंयांक ह्या वर्साक मेक सान पावस लागलो. मे, जून, जुलय, ऑगस्ट आनी वाज सप्टेंबर म्हळ्यार पाड जाल्लो ना आनी गोंयांक शॉर्टेज जाली नाल्लाची आनीक रेट मातसो वाडलो म्हळ्यार 50, 60, 70 सुद्दां मार्केटाक रेट जालो. सो आमची ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री रवी नायक आनी आमची ऑनरेबल चेअरमॅन प्रेमेन शेट आनीक डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आनीक आमी मिटींग घेतली आनी आमी अशी ठरयलें आमकां अशी इन्स्ट्रक्शन दिली चेअरमॅनान आनी मिनिस्टरान की आमी नाल्ल हाडून नो लॉस नो प्रॉफिटाचेर लोकांक दिवचो जेणे करून चवथीक लोकांक स्मूथ सप्लाय नाल्लाचो जावचो. आनीक त्या खातीर आमी नाल्ल भायल्यान हाडलो. आमकां जसो पडलो तसोच आमी विकलो. मोठो नाल्ल आमी 40 रुपयान विकलो आनीक आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आमी टोटल 11 दीस गणपती पावयता म्हळ्यार अनंत चतुर्थी पर्यंत आमी ऑपरेट केले आनीक रिस्पॉन्स खूब बरो मेळ्ळो आनी 1 लाख नाल्ल आमी विकलो. आमी 25 अशे एक लोड हाडलो आनी टोटल 1 लाखाचो नाल्ल आमी विकलो. आनी खूब लोकांनी आमकां सांगलें की आमी नाल्ल हाडल्यान तांची सोय जाली म्हणून. ओके, खंयच्या स्टेशनार तुमचे नाल्ल दवरलेले म्हणजे तालुक्यांनी काय कशें कितें दवरलेले? आमची ओन आमची 4 स्टॉल आसात. एक आमची तोकार आसा, एक पणजी मार्केटांक आसा, एक आल्तीन आसा आनी एक म्हापसा आसा. ह्या 4 स्टॉलांचेर आमी दवरले. प्लस आमची प्रोक्युटमेंट सेंटर आसात. प्रत्येक तालुक्यांक आमी भाजी घेतात थंय आमी दवरले आनीक आमी आमची वेंडर आसा पळय भाजी विकपी तांकांय आमी दिले. अशें करून आमी गांवांक पावयले. नाल्लाची शॉर्टेज आमी सारकी चड पळोवंक शकता. सो तुमी फक्त चवथी पुरते दवरतले काय कंटिन्यू दवरतले तुमचो हो प्रोसेस आहा तो? हें बरें विचारलें तुमी. आमी आतां सद्याक आज आमी मिटींग आपयला आमची सुपरवायझर जे रुटा वतात ते आनी तांची फीडबॅक घेतले आमी की आमी ते जर वेंडर आमची घेतात तर आमी ते चालू दवरतले आनीक ना जाल्यार आनी आमची शॉपार आमी चालू दवरतले कंटिन्युअस चालू दवरतले. आनीक जर आमची भाजी विकता ते जर तांकां नाल्लांचो रिस्पॉन्स आसा आनी ते नाल्ल विकतले तर तांकां हाडून दवरून आमी कंटिन्यू करतले. ओके, सो रेटींग कशी कितें आसतली? सेम आसतली काय? रेटींग आमी जे विकतात ते कॉस्ट टू कॉस्ट विकतात आनी जे आमी वेंडरांक घालतले तांकां एक 4 रुपये 5 रुपये मेळपा जाय न्ही त्या प्रमाणे ते विकतले. समज आमी 30 रुपयान घातल्यार 35 रुपयान विकतले. ते कितें जाता एक साकांक 2-3 नाल्ल पिड्यार जातात किंवा ते क्रॅक जातात अशी आसता. सो तांकां लॉस जावपा जायना म्हणून तांकां एक 5 रुपये तरी प्रॉफीट आसपा जाय. पूण हो बाजारा पेक्षा सोय आसतलो हें निश्चित. तुम्ही पळयतात GNH. Drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough, sell it, and so I join the tribe.